जें कितें हाजी चडशी म्हायती कोणाक ना ती म्हायती आमच्या सेक्रेटरी बाबा जुझे सल्वादोरान दिल्या, तशेंच आमचो प्रेजिडेंटूय उलयला. फकत आमी गोंयकारां सवस्कायेची, शांतिकायेची, एकवटाची, मोगाची, ही आमची शांतिकाय सदांच शांतिकाय उरोवंक, एकवट उरोवंक, मोग उरोवंक अन्याय पळय जाला ताका आमी न्याय मागतात. आनी हो न्याय मेळसोर आमी ही चळवळ चालू दवरतली आनी मागोत रावतली. कित्याक ही जी अनीत जाल्या रोमी लिपी आमकां दिनासतना ती जायत्यो अडचणींक आमी फुडो केला. जो आमी ह्या जनरेशनान फुडो केला तोच अडचण आमच्या फुडल्या पिळगेक जायना जावचे खातीर ही चळवळ आमी दवरता. आयज ना तर केन्नाच न्हू अशें जातलें. ते पासत आमी सगळीं एकवटान पावल मारतलीं आनी ही चळवळ आमी बंद करची ना मेळसोर. आनी म्हाका विस्वास आसा ते जे MLAचे बरोबर आमी गेला तेणी सगल्यांनी आपलो बरो सहकार दिला आनी तेंको दिला आनी सांगलां आमी तुमच्या फाटोफाट आसात म्हणून. आनी हांव जाणा आमचो हो सरकार पळय हा तो आमकां दितलोच म्हणून, कित्याक ती आमकां कायद्यान मेळपाची आसा. त्या कायद्या प्रमाणे आमकां मेवतली आनी तो दितलो हीच आस दवरून. आनी जे परी आयज एकवट जाला तेच भाशेन हे फुडें तुमी एकवटान येतली हें पावल मारपाक आनी हें जैत मेळपाक म्हणून सगल्यांक आदींच फुडें तुमकां मिडियाक तशेंच सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा.